More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all of my heart. I will worship you with all of my mind. I will worship you with all of my strength, for you are my God. As you are my God. For you are my God, as you are my God. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all of my heart. I will worship you with all of my mind. I will worship you with all of my strength, for you are my God, as you are my God. For you are my God, as you are my God.
Thank you, Lord Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Yeshua. Yes, Lord. तुझी बाहेर निघदेव ना मुझे गति मोर मनुष्य नल महिमा दुखा For you are my God. I worship Yes, you. you are my Lord. I surrender. For you are my God. Yes, You are my God. For you are my God.
Yes, you are my God. You are my God. Yes, You are my God. You are my God. You are my Book of Psalms, Psalm 98. सर्वेश्वराक नवें गीत रुचून गायात. सगळीं बरोबर. सर्वेश्वराक नवें गीत रुचून गायात. ताणें थोर उचुऱ्यां करून दाखयल्यां. ताणें थोर उचुऱ्यां करून दाखयल्यां. आपल्या उजव्या हातान आनी पवित्र बोळान उजव्या हातान आनी पवित्र बोळान ताणें सडवण जिखून घेतल्या. ताणें सोडवून जिखून घेतले. हालेलुया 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 हालेलुया. शेकान शेक प्रितमेचेर शेकांचे प्रितमेचेर आमच्या देवाची सडवण परगोड जाली. आमच्या देवाची सोडवून परगोड जाली. आखे प्रितमे गणगणान गणगणान सर्वेश्वराची वंदन कर. आनंदाचे उल्हास सोड. हालेलुया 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 हालेलुया. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. For God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Dance unto the Lord a new song. Dance unto the Lord of the earth. Dance unto the Lord a new song. Dance unto the Lord of the earth. Dance unto the Lord. Dance unto the Lord a new song. Dance unto the Lord of the earth. Dance unto the Lord a new song. Dance unto the Lord of the earth. For
great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Clap unto the Lord a new song. Clap unto the Lord of the earth. Clap unto the Lord a new song. Clap unto the Lord of the earth. Clap unto the Lord a new song. Clap unto the Lord of the earth. Clap unto the Lord a new song. Clap unto the Lord of the earth. For God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Hallelujah. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. For God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Clap unto the Lord a new song. Clap unto the Lord of the earth. Clap unto the Lord a new song. Clap unto the Lord of the earth. Clap unto the Lord a new song. Clap unto the Lord of the earth. Clap unto the Lord a new song. Clap unto the Lord of the earth. For God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Dance unto the Lord a new song. Dance unto the Lord of the earth. Dance unto the Lord a new song. Dance unto the Lord of the earth. Dance unto the Lord a new song. Dance unto the Lord of the earth. Dance unto the Lord a new song. Dance unto the Lord of the earth. For God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Lord, send your Holy Spirit. And renew the face of the earth.
सर्वेश्वरा दाट तुझं आत्मो प्रितुमीचे रूप नवे कोर. Nearly 8 billion people longing for your Holy Spirit. All the youth lost their life, their goal, their vision, living on this earth. Come, Holy Spirit. Lord, mold all the priests and nuns, preachers, all the bishop, cardinal, and leader of the church. We may be witness of God's wisdom and knowledge and power from above. Lord, I surrender all the couples. Be with them. They may understand one another. They may pray together. They may be for one another. Lord, I surrender this village, so beautiful, and all the villages, those who are in a darkened, those who are hurt, those who are bondages by the evil power. Your name above all names can break all the chains and bondages, take away all our darkness and sickness, and mold us, touch us, and make us instrument of your love. Make us instrument of truth. Make us instrument of justice. Make us instrument of your glory, now and forever. Amen. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me, touch and heal. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now to touch and heal. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now to touch and heal. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now and set my life fire. Precious Spirit, come.
Holy Spirit, come into me now and set my life on fire. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, Let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come into me now to touch and heal. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come into me now to touch and heal. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Praise the Lord. praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगचेनो बोगर सांगता आनी पड म्हाका दिसलें सांगूनशी Your greatest enemy. Who is your greatest enemy? Who is my greatest enemy? म्हजो व्हडल्यांतलो व्हडलो दुस्मान कोण? केन्ना चिंतला तुमी? म्हज्या व्हडल्यांतलो व्हडलो दुस्मान कोण? कोण जावं येता? केन्ना केन्ना तुजोच घरचो आसूं येता. Your family member can be. Okay, it might be. Anybody else? केन्ना आसूं येता. ताका लागून सांगतात मनशांची चड पातये नाका, कोणाची पातये
देवाची पाती देवाचे उतर सांगला आमी किल्ले पाट नियाळ लेगून केला आमी मनशांची पाती नाका कोणाची पाती देवाची पाती खंयचो मनीस केन्ना पातकान आनी खंय पडता सांगना आनी खंयचो आसूं येता एनीथींग एल्स ओके म्हजें मना येता युअर ग्रेटेस्ट एनिमी माय ग्रेटेस्ट एनिमी तुमी म्हणटली कोण म्हजे वायट उलयतात सॉरी म्हजो ग्रेटेस्ट एनिमी माय मायंड वॉट कायंड ऑफ मायंड अनकंट्रोलेबल मायंड म्हजे भितर एक देंवचार आसा वो म्हजे भितर देवूय आसा म्हजें मन हांव कंट्रोल करूंक शकना जाल्यार हो म्हजो व्हडलो दुस्मान ताचेर आमी आनीक पावटी केन्ना नियाळ करुया हू इज द ग्रेटेस्ट एनिमी युअर मायंड कॅन बी युअर ग्रेटेस्ट एनिमी एंड इफ यू कंट्रोल युअर मायंड देन युअर मायंड कॅन बी द बेस्ट फ्रेंड तुज्यान जें मन पळय आसा तें कंट्रोल करूंक जाता जाल्यार तुजें मन इज द बेस्ट फ्रेंड जें मन तुजें कंट्रोल करूंक जायना जाल्यार तुजें मन युअर मायंड इज द ग्रेटेस्ट एनिमी तुजें मन पळय आसा तो व्हडलो दुस्मान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणटकीर मोगाचें न्हू पिडा आयली कोण ना कोण खंय पिडेन पडटात कित्याक मनशाक मांस आसा मांस आनी हाड आसा आनी थोडें उदक आहा दॅट इज कॉल्ड ब्लड तें उदक वारोवपाचें तें उदक सुकपाचें तें मांस आहा तें केन्ना आयज ना फाल्यां कुसूं येता तुमी पळयात आदीं आमची नुस्तें कुसना जावपाक तें आदीं सॉल्ट मीठ लावन दवरतालीं आतां फ्रीज आयले म्हणटा आतां कितें घालून दवरता आमी फ्रीज घालून दवरता पूण मनशाचें जिवीत बी तें मांस आसा तें आयज ना फाल्यां कुसपाचें कुसूंक शकता उदक आसा तें केन्ना वारोवंक शकता आतां समज एक तूं पडलो तुटलो उदक कितें जालें वारवलें तितून हाडां आसात ती कितली गोड सांग ती भाशेन प्रोसेस उरलो जाल्यार ती उरोंक शकतात ती बी सुकोन हांव नको पयलीं जाल्यार तुमी पूण हांवें फोन केल्ले थोड्या हाडांक न्हू थोड्या हाडांक ती बुर्र करून उजो घाली ती लासून ती मिनटां भितर गोबोर जालो थोडी फावट म्हणटा मनशाच्या हाडांक घट म्हणटात पूण हांव नको कितली लेगून घट म्हणटा बाबा न्हू ही पिडा आयल्या उपरांत न्हू हे रोगो सुकता हे मांस कुसता आनी हाडां लेगून सुकोवंक लागतात देखून कितें जिवितांत आयल्या उपरांत पयली वस्त मन कंट्रोल कर कंट्रोल युअर मायंड कोणें कितें म्हणल्या उपरांत न्हू कंट्रोल युअर मायंड तो तरेन सांगलें तूं आनी उरपाचो ना तयार कर कंट्रोल युअर मायंड अरे तुका आनी तुज्या बिजनेसान तुका कांयच ना सगळें खबर अरे तूं जालो पिसो कंट्रोल युअर मायंड आनी कशें कंट्रोल करतलें हांव हाव टू कंट्रोल युअर मायंड ट्रस्ट इन द लॉर्ड ट्रस्ट इन द वर्ड ऑफ गॉड देवाची उतर बोगोर पोत्तून अगेन एंड अगेन देवा उतर वाच काल कोणें म्हाका फोन केलो फादर मातशें आमगेर येता फादर माय सगळी शी सफरींग फ्रॉम पार्किन्सन एंड डिमेन्शिया उडगासून एंड सो एग्रेसीव पयलीं बरी तेस करताली आतां तेस करना आतां जेविना हांवें म्हणलें कितें करूं बाये यू रीड अ वर्ड ऑफ गॉड
फादर तिका तिचे लागीं वचपाचें न्हू. खावपाक येता फादर, बरी वस्तुरी, पूण नाव शी सफरींग. म्हळ्यार देवा उतर वाच. ती पयली आसा ती व्हडल्यान वाच, व्हडल्यान वाच. आनी हें देवा उतर वाचीत राव व्हडल्यान. एक फातर मारता ती भाशेन मार तिची फातर. कितें? देवाचें उतर. जे मोरांक शांती दी, जे मोरांक शांती दी. फादर काल दोतराक हाडलो, कांय बऱ्याक पडलें ना. तें वखद दी, दोतरान दिलें तें वखद दी, देवा उतर बी दी. आनी मागीर बाबडू सांजे म्हळ्यार म्हाका फोन केलो, फादर माय शांत आसा, माय शांत आसा. आनी कितल्या दिसांनी आयज बरी जेवल्या आनी न्हिदोंक गेल्या. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पुढे तुजें मन, हाव टू कंट्रोल आवर मायंड, तें मनाक कितें तरी आनी घालूंक जाय. कोणें तरी कितें घातलेलें आसा तें काडूंक जाय आनी तातूंत आनी कितें घालूंक जाय. आनी कितें घालतलो? आनी कितें वस घालनाका. देवा उतर घाल, देवा उतर वाच. बस आनी देवा उतर वाच. देवा उतर सांगते भशेन देवान सगळें आमच्या पातकांचो भार आपणाची घेतलेलो आसा. स्पेंड सम टायम, स्पेंड सम टायम. 1 Peter chapter 2 verse 24. 1 Peter chapter 2 verse 24. बागेवन पेद्रूची पयली चीट कितें सांगता? 1 Peter chapter 2 verse 24. Page number 2214. कुर्सा ताणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. आनी पावटी सगळीं बरोबर. कुर्सा ताणें आमच्या पातकांचो भार आपणाचे कुडीचेर उबारून घेतलो. देवान सगळो भार घेतला. जेजू म्हणटा ते भाशेन मनशाच्या पुताक ऊस बातीत तेन्ना सगळ्या मनशांक हांव कितें करतलो? ऊस बांदतलो. मावथ निबू हांगासर बूक ऑफ नंबर्स हांगासर मेळटा ती पुरशीन पातोक केलें. आयज हो दोंगर आसा, हो दोंगर आयज जॉर्डन हे कंट्रीन पडटा. दॅट प्लेस कॉल्ड, एक दोंगर आहा, बरो दोंगर तो, नायस हिलॉक. ते दोंगराक म्हणटा मावथ निबू. आनी थंय एक आदली इगोज आहा, एन्शंट चर्च. सगळें पातळ केलें लोकांनी. सर्वेस्वराची आड उलोवंक लागली. आनी तेन्ना हे पातकाचे एक उडगा सुरात, एवरी सीन हॅज वेजीस. लोकांक सोरोप चाबूंक लागले. आनी तेन्ना मोजेस देवा लागीं विचारता, कितें करूं हे पोरजे, कितें साल्वार करूं? आनी देव तिका सांगता एक पितूळेचो स्वरूप कर आनी वर उबारून दवर. ताची नदर मारता तितली साल्वार जातली आनी तितली साल्वार जाता. आयज पितूळेचो स्वरूप जेजू क्रिस्त सर्वंडार. पूण बाबा न्हू, आमकां दोतोरांनी कितें सांगलें, शेजाऱ्यांनी कितें सांगलें, आनी कितें म्हणलें, आमचें ध्यान आनी मन वयर वचना. खंय वता? सकलाक कोणें कितें म्हणलां ती. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. पूण हांगासर देवा उतर सांगता, देवा उतर सांगलें, कुर्सा ताणें आमच्या पातकांचो भार आमच्यान व्हरोंक जायना इतलो भार तो. आमच्यांनी चिंतूंक जायना तितली व्हडली चिंतना ती. भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जिवचे खातीर ताणें अशें केलें.
ताच्या गायांनी तुम्ही बरी जाल्या. ताच्या गायांनी तुम्ही बरी जाल्या. म्हणत राव. In your wounds I am healed. Say 100 times. Say 1000 times. Say म्हणत राव. ताच्या गायांनी हांव बरो जालो. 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 ही भाशेन हें मौन पडे आसा. हें मौन तुजें दुस्मान जावंक सोदता तें तुज्यांनी कंट्रोल करूं येता. आनी जाय जाणें कंट्रोल केला. जाय जाणें कंट्रोल केला. आपलें मौन कंट्रोल केला. आनी मौन कंट्रोल केल्या उपरांत तुज्यान तुजें जैत तुजें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 भावणीनो, तुजी अस्कोताय. अस्कोत आमी सगळीं मातयेची. म्हाका दिसना कोणूच भांगाराचो मनीस आहा म्हूण आनी तो जियेता म्हूण. म्हाका दिसना खंयच्याय देशान कोण स्टीलचो मॅन आहा म्हूण. म्हाका दिसना प्लास्टीक सर्जरी म्हण ती कोत्तात. पूण प्लास्टिकाचो मनीस म्हूण कोण आसा आय डोंट नो. ऑल आर वीक एंड सीक. ताका लागून हिब्रू वर्ड एंड हिब्रू थियोलॉजी इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आदाम एंड आदामा. आदाम एंड आदामा इज हिब्रू वर्ड. कितें म्हणलां? आदाम एंड आदामा. वॉट इज मीन बाय आदामा and what is mean by Adam? Much different. Adama means dust, mud, ash, wick. And Adam made of. म्हणल्यार आदामा means धूल, माती, गोबर, अस्कोताय. आनी ह्या अस्कोताये प्रमाणे ह्या डास्ट घेवन वो ही माती घेवन वो गोबर घेवन तयार केल्ल्या मनशाक नांव पडलें. नांव दिलें आदाम. आदाम. आदामा. आदामा एंड आदाम. त्या मातयेंतल्यान वयर काडलेल्या मनशाक नांव दिलें आदाम. पण आदाम जंय मनीस आसा थंय मनशाच्यो अस्कोताय आसात. ज्या देशान, जे परिस्थितीन, जे घरान तो कोणूय मनीस आसा थंय मनशाच्यो अस्कोताय आसा. सगळे आसात. तुमी संवसाराचे चारय कोणशांनी आसात. सगळ्यांच्या घरान आसात. कितें ना कितें अस्कोताय आसतल्यो बिकॉज एट आदामा. सजमला गेला मोतीन आदामा डास्ट मेड ऑफ द डास्टल्यान. असले वेळार बाबडनो मनशाच्या अस्कोतायांची नदर मारनाका. तुज्या जिवितान आसा ते अस्कोतायांचेरूच नदर मारल्यार तूं बडवण जायना. तूं आनी कितें जाता? कितें जाता? अस्को जाता. देखीक तुमचे कोण भुरगे सांगात सकाळीं उठल्या उपरांत न्हू ताका गूड मॉर्निंग म्हूण नाकात. गूड फॉर नथींग. जितले पावटी हो भुरगो तुका मेळटा तितले पावटी कितें म्हूण गूड फॉर मारिया. गूड फॉर नथींग. जितले मनीस तुका मेळटा तितले मनशाक म्हूण good for nothing. Sometimes either they will become good for nothing or you will be good for nothing. पण त्याची अस्कोताय वाडटा. अस्कोत मनशाक तुजी अस्कोताय दिता तेन्ना त्या मनशाची अस्कोताय
वाडटा आनी तो मनीस हुस्को जाता. हो तो हुशार भुरगो लेकून जावं, हुशार लेकून जावं. A good for nothing, a good for nothing, and good for nothing. अशे वेळार जायते मनुश्य आमकां म्हणटात a good for nothing. And we think that I'm good for nothing. जाय जाणां थोडे पाटी जाता बी तें रागान म्हणटात. We should not take. अशे वेळार तुजें मन घुस्पतान सांगता you are good for nothing. You are good for nothing. A good for nothing. A good for nothing. आनी लादीन कितले 1000 टायम येता नको. आनी बरें सांगलां तुमकां हांवें, एका मनशाक एका दिसाक तुका उडगास आसूं उडगास ना आसूं. अकॉर्डिंग टू सायकोलॉजी 63,000 to 65,000 thoughts come. आनी ते तुका आनीक उस्कोत करतात. उस्कोत विचार, उस्कोत विचार, उस्कोत चिंतना कोणाक बळवून करिना. तुका उस्कोतूच करपाचें. तुमच्या गांवांत लेगून कोण कोण आसतले पळयात तुमी. वील गेट नो नो जावचें ना जावचें ना जावचें ना द्या. आनी कोणाक सांगलां हें आगो बाय थोडे लोकांक न्हू तांकां PhD दिवपी कोण PhD इज कॉल्ड लॅमेंटेशन. PhD of lamentation. They are very good to lament. विलापाची तांकां PhD दिवपी कोणे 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 केल्यात त्यो PhD. Lamentation is called. There is in the book of in the Bible there is one book called Book of Lamentation. विलापाचें पुस्तक. तेची आख्खें जिवीतच कितें करपाचें? रडत आनी रडत आनी रडत. ती जल्मान आयलें रडत, जावं कोण जाणा मत आसलें देखून रडोन रडोन मेलें जाल्यार आख्खें जिवीत तांचें जिवीत रडपाचें. जावचें ना जावचें ना जायना जावचें ना जायना जावचें ना जायना. ते आर एक्सपर्ट. डबल टिबल PhD केलो थोडे आसतात. जावचें ना जायना. Because these people are not trusting the Lord. देवाची पात येनात. देवाची पात येनात. देखून देवा उतर असो वेळ येता तेन्ना देवा उतर उक्तें कर. Book of Isaiah chapter 40 verse 29. असो वेळ तुज्या जिवितांत येता तेन्ना देवाची उतर उक्ती कर. Book of Isaiah chapter 40 verse 29. जावचें ना. कित्याक जावचें ना? कित्याक जायना? कित्याक हांव देवाची पात येना, हांव म्हजेरूच पात येता. Book of Isaiah chapter 40 verse 29. Page number 1353. 1353. देवाची नदर मार. कितें करुया? वाचुया व्हडल्यान. थकलेल्यांक तो शक्ती दिता. हांव थकलां, हांव पडलां, हांव सांडलां, हांव भियेलां, हांव उसकूस जालां, हांव म्हजें मन घुस्पलां, म्हजी वाट घुस्पल्या, हांव खंयचो तरी आडकडीक प्रश्नांक सांपडलां. मेवलां? Book of Isaiah chapter 29, chapter 40 verse 29. थकलेल्यांक तो शक्ती दिता. थकलेल्यांक कितें दिता? शक्ती दिता. हांव थकलां. He gives strength of weary and increase the power of weak. I am so weary, I am so weak, I am so vulnerable, I am so negative and negative and negative and negative. जावचें ना जावचें ना. कोण करतलो कोण करतलो कोण करतलो. This is your weakness. This is my weakness. And God gives a power. God gives a strength. Go! Go! आणि ती देवाची कृपा घेता. आणि तुजें सांडलेलें मन, उस्कोत मन घूट जाता.
जे ध्यान मन तुवें कोणाची दवरलां देवाच्या उतराची दवरलेलें आसा थकलेल्यांक तो शक्ती दिता बळ नासलेल्यांक तोच घोटाय दिता तोच देखून बाबडनो नेवर नेवर तुजेर पातये नाका तुजेर पातये नाका देवाच्या उतराचेर पातये हालेलुया Hallelujah. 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 पूण जायते पावटी हांव चिंता थोडे पावटी आमच्या दोतोरांची बी भोंगो दिसता म्हाका हॅव टू प्रे फॉर आवर डॉक्टर्स प्लीज दोतोरां वयता आसतना दूर सा प्रे फॉर डॉक्टर्स प्रे फॉर नर्सीस प्रे फॉर सायंटिस्ट प्रे फॉर दोज हू आर डुईंग रिसर्च तांचे खातीर मागात केन्ना केन्ना हांव म्हज्या मनान चिंता हे दोतोर बाबडे कितले कश्टावतात जाणा तुमी कितले कश्टावतात ते कितले आकान येता थोडी पाडी फादर भिरांत दिसता म्हणटात भिरांत दिसता कित्याक रे बाबा ना फादर हांव सगळें जाणा पूण तरी आसता भिरांत दिसता कितें जायत ऑपरेशन सक्सेसफूल जातलें ओ म्हाका भायर लोक रावता कितें करूं केन्ना केन्ना भिरांत दिसता आनी अशे वेळार लेगून न्हू बाबड न्हू दोतोर आनी सगळ्यांनी वी हॅव टू रीड अ वर्ड ऑफ गॉड रीड वर्ड ऑफ गॉड यू ऑल्सो प्रे फॉर दॅट डॉक्टर बिफोर गोईंग टू अ डॉक्टर प्लीज दोतोर एतीसांव तो कोण खंयच्या धर्माचो प्लीज तें पळयनाका देवाचो पावर देवाचें उतर धर्म जात कात हें पळोवन वचना देवाचें उतर सगळ्यांक तें देखून पावडू देवा उतर बी दोतोरां खातीर वाच बूक ऑफ आयसया बूक ऑफ साम 147 verse 3 147 verse 3 47 verse 3 मेवला 47 verse 3 page number 1063 page number 1063 got it yeah Hare Mevala can you read for us 147 verse 3 47 verse 3 नोकेत्रांचो आंकडो No, 47 verse 3. फाफसुल्ली काजां तो नव्यान बरी करता तांचे घाय बांदून तो पेकयता फाफसुल्ली काजां ब्रोकन हार्टेड हिल्स पेज नंबर 1063 ह्या वेळार म्हाका उडक्या दिसता एक फामाद आसलें आनी तातूंत सगळ्यांचे बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू आसल्यो बऱ्यांतले बरे दोतोर ह्या हॉस्पिटलांत आसले आय थिंक वन ऑफ द अमेरिकन स्टेट द गूड डॉक्टर्स गूड इक्विपमेंट आनी ते सगळे गूड हेचे ते खंय ताका नांव आसलें पूण ते हॉस्पिटलान खंय इज फेमस ऑल्सो फॉर दॅट हॉस्पिटल सगळें बरें पूण फायनल रिजल्ट इज बॅड पळयतली तुमी हॉस्पिटलान सगळें बरें आहा पूण कोण जाणा तूं येयत वो ना येयत सांगोंक जायना मोस्टली वयतली वचचें ना आनी दोतोर खंय फ्रस्ट्रेटेड जाल्ले सगळो मॅनेजमेंट आहा तो फ्रस्ट्रेटेड
We have everything is good. Everything is good. आतां कितें करूं? आनी जायती कॉन्फरन्स आपयली व्हडलें हॉस्पिटल खंय तें. हांव पळयतालो थोडी तांजानियान कितें व्हडलें रे. समटायम 50 फ्लोर. येदी व्हडलें हॉस्पिटल. ओ माय गॉड आय से. सो बीग आमकां तितलें नात. आनी हें फ्रस्ट्रेशन हांवें हे सगळे दोतोर आसा चडशे ते आपणाची पातयपी, पयशांची पातयपी. आनी थोडे तेतून खंय दोतोर आसले ते एथीस्ट, डिफरंट रिलीजन, ते देवाचे बी पातयपी न्हू. आनी ह्या दोतोरां भितर, हे नर्सी भितर खंय एक सादी बाबडी अशी बोली कशी एक नर्स आसली. आनी ती सदांच मागताली, देवा हे दोतोरांक उजवाड दी. देवा हे दोतोरांच्या हातांनी जी ऑपरेशन करता ती सक्सेसफूल कर. आनी ती खंय ड्युटेक वचचे पयलीं अशी आपले इगोजी वयताली आनी पौश संस्कारा मुखार रावन खंय मागणें करताली. आनी एक दिसाक मागणें करता आसतना खंय तिका एक भास जाली. टेक दीस होली वॉटर एंड स्पिरिट इट. हें पवित्र उदक व्हर आनी त्या ऑपरेशनाक तूं वचचे ते दोतोर येवचे पयलें त्या ऑपरेशनाक थिएटरान हें आजमेत मार. आनी ते आजमेत घेतली आनी बाबडी कोणाक कळनासतना त्यो ऑपरेशन थिएटरान भितर सरली. आनी थंयसर खंय हें आजमेत मारली आनी दोतोर येवचे पयलीं खंय भायर सरली. आनी पोत्तून म्हणूंक लागली, हें देवा उतर, दॅट इज फाफसुल्लीं काळजां तो नव्यान बरी करता, तांचे घाय बांदून तो ते पेकयता. आपलो वावर करता आसतना अगेन शी सेयींग दॅट. देवा तूं फाफसुल्लीं काळजां, आयज फाफसुल्लीं काळजां हे दोतोर कितें करतले, कातरतले, पूण कोण पेकयतलो? कोण पेकयतलो? तूं पेकयतलो. जेन्ना दोतोर भितर सरले, they feel something different, some different in that theater, something different. And that's a suglo operation, and everybody joyful. Wow, today we are successful. And मागीर दूर दिसाक खंय हें जावपाक लागलें. एक दिसा खंय हांगासर हें डिफरन्स कशें आयलें. ताणें खंय पोत्तून कॅमेरा बसयले. बसय जाल्यार ही तांची एक स्टाफ नर्स येता, थिंग साफ करता आनी आजमेत मारता आनी वेता. आजमेत मारता आनी वेता. आनी लास्टाक खंय ते दोतोर सांगले, ती नर्स आयले बगोर, ती थंयसर मागणें केले बगोर, देवा उतर वाचले बगोर ते खंय थिएटरान भितर सरना जाले. आनी तिका खंय पोतून स्पेशल यू कम हियर, रीड अ वर्ड ऑफ गॉड. इट हॅज पावर टू हील द ब्रोकन हार्टेड. आनी हे नर्सीक लागून खंय ती जायते दोतोर देवाची सोत माने नासले. ते देवाची सोत मान लागले. देवा उतर ते वाचूंक लागले. आनी जाय जाणां खंय आयज लेगून ते गांवान हे दोतोर देवाचें उतर दूर एका पेशंटाक पुरगूड करतात. बिकॉज वर्ड ऑफ गॉड हिल्स अस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 Hallelujah. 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 हालेलुया. ते देवा उतर हांवें ह्या वेळार आयकलां. काळजान दूर, मनान दूर, आत्म्यान दूर, and see the power.
See the strength of our Lord, who is right now here. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all, my mind, heart, and soul. I surrender all my pain and brokenness, all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Lord, I surrender all my anger and hatred. I surrender all. I surrender. I surrender all human beings, all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed